बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाळ भाव भयणीनो, मनशांक सोडोवच्या देवान आपल्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारांत धाडलो. आपल्या बापाची येवजण मानून घेवन बापान दिल्ले कार्या शाती पावूंक जेजू फुडें सरलो. आपल्या आख्ख्या जिवितांत बापाचेर आनी ताचे कुशेचेर ध्यान दवरून जेजून सोडवणेचो वावर केलो. आपलो सोडवणेचो वावर फुडें व्हरूंक जेजून आपल्या शिसांक विंचून काडले. ताची आकारणी केली आनी उपरांत तांकां संवसारांत पाठयले. आज हो सोडवणेचो वावर जेजू आपल्या विंचून काडिल्ल्या याज्ञिकां आनी धर्मीक भाव भयणी उदेशी फुडें व्हरता. आयज आमच्या धर्म प्रांतांत आमी समर्पण दिवन तो देव आपोवण्याचो आयतार देव आपोवणी फुलोवन हाडूंक आमकां आसलोले जबाबदारेचो आमकां उगडास हाडटा. जेजूचो सोडवणेचो वावर फुडें व्हरूंक आमचे मदली जायती देव आपोवणी फावो कर आनी जेजूच्या व्हड मोल्यांत वावरूंक ताज्या काळजा सारके याज्ञीक आनी धर्मीक भाव भयणी उपजून म्हूण मोल्याच्या दोनया लागीं ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानान एक चितान मागुया. मोगाळ भाव भयणीनो, आमी ह्या सुरवातेच्या उतरांनी आयकलां की आयचो आयतार देव आपोवण्यांक भेटयलेलो आसा आनी आमी सांत आमचें तेंच मागणें की आमी ह्या आमच्या 8 डायसिसांत देवाची मुण्यारपणां उपजोवंक. मोगाळ भाव भयणीनो, घडये जायते फावटी आमी चुकल्या. हें देवाचें आपोवणें येता तेन्ना घडये आमी समजोंक ना आनी घडये आयलां आनी जाणां जावन लेगून घडये ताका पाळो दिवंक ना. ताका लागून बोगसणे मागुया, पातकांची दूख धरुया आनी म्हणुया, हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्योन सदांच सांकवार मारी सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. मोहिमा देवाकून सोर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा सोर्गींच्या राया, सोर पदवेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासता. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुता, सोम्या देवा, देवाचे शेळे, तूं संवसाराचें पाप काडटाय, आमची काकूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचें मागणें आयकून घे.
कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा तुजे पोरजे गवळी दिवन तुज्या भुरग्यांची तूं जतन करताय. तुजे पवित्र सभेचेर तुजो भक्तीचो आनी घोटायेचो आत्मो धाड. तुजे वेदीचेर तुजो सेवा धर्म चलोवंक आनी उर्बेन आनी लिंटुवायेन शुभ वर्तमान परगटूंक फावत असले मुणयार उपजय. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता तो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. जानवायेच्या पुस्तका वेलें वाचप. खोट्या मनशांनी म्हटलें तो सांगता तें खरें जाल्यार आमी पळोवया. ताका कसलो शेवट मेळटा तो सोत्रायेन पळोवचें. जोर तोर बरो मनीस देवाचो पूत देव ताका राखतलो आनी ताच्या दुस्मानाच्या चपक्यांतलो ताका निवारतलो. ओकमानांनी आनी वोलवोल्यांनी ताची परिक्षा करुया. अशें तो कितलो दुलोक तो आमकां कळोन येतलें आनी ताची सोंसणीकाय आमी तपासून काडटल्या. लोजेचे मरणाचे फर्मोण ताचेर मारुया कित्याक कोण आपणाक पावतलो म्हूण ताणें सांगलां. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. जबाब. परमेश्वर देव म्हजो जीव सांबाळटा. सगळीं म्हणुया. सर्वेस्पर देव म्हजो जीव सांबाळटा. तुज्या नांवाचे पदवेन म्हाका निवार देवा. तुज्या बोलान म्हाका नीट करून दी. म्हजें मागणें आयक देवा. म्हज्या तोंडांतलीं उतरां कानांत घे. जबाब. परमेश्वर देव म्हजो जीव सांबाळटा. कित्याक गोरवी मनीस म्हजेर उप्रासल्यात. दारूण मनीस म्हजो जीव काडूंक म्हजी पाटीक लागल्यात. देवाची तांकां कांयच पर्वा ना. जबाब. परमेश्वर देव म्हजो जीव सांबाळटा. देव तरी म्हज्या आदाराक येता. परमेश्वर म्हजो जीव सांबाळटा. कुशे मनान तुका येवन वमतलो. तूं भोव कोनवालो म्हूण तुका वाकाणटलो. जबाब. परमेश्वर देव म्हजो जीव सांबाळटलो. भाग्योन जाकोबाच्या चिटी वेलें वाचप. प्रितीच्यानू जूंय निड्डुकाय आनीक आपसुवात आसात थंय दुस्पोट आनीक सगळे तरेचें वायट आसा. वयर जावन येता ती जाणवाय पयले सुवातेर निर्मोल. त्या भायर शांती मानसुकेची आनीक बोली. काकुलटीन बोललेली आनीक बरी फळां दिता तसली. ती तोंड पळोवन कामां करिना. दोंगेपण करिना. शांती करपी मनशां शांती करूंक वावुरतना प्रमाणीकपणाचें बी वोंपता. झुजां आनीक झगडीं तुमचे मोदें खंय थावन येतात. तुमचेच भितर झूज कोत्तात त्या वैदनाची न्हय. तुमी कित्याक आवडेतात तें तुमकां मेळना. म्हणटच तुमी जिवेशी मारूंक तयार आसात. तुमी कितें आशेतात तें तुमकां मेळूंक शकना तेन्ना तुमचे मोदें तुमी झगडीं आनी झुजां कोत्तात. तुमकां मेळना कित्याक तुमी तें मागूंक ना. तुमी मागतात आनीक तोरी तुमकां मेळना कित्याक तुमच्या वंदनाच्या फाटल्यान तें वगडावंक वायटाव्या मनान तुमी मागतात. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गार.
पुनरुत्थाना वरवीं जेजू क्रिस्त मोहिमेंत तुमी भागीदार जावच्याक देवान तुमकां आपयल्यात. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मार्कू पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका आसूं. थंयचे भायर सरून जेजून ताचे शीस गॅलिलियांतल्यान वेताले, पूण हें कोणाकूच गमलोलें ताका नाका आसलें, कित्याक तो आपल्या शिसांक शिकवून दितालो आनी तांकां सांगतालो, मनशाच्या पुताक मनशाच्या हातांत घालतले आनी ते ताका जिवेशी मारतले आनी मरतोच तो 3 दिसां उपरांत पुनर्जिवन जातलो. पूण तांकां हें उतर समजनासलें आनी तांचे लागीं विचारूंकूय ते भियेताले. काफरनावांत पावले आनी घरा येतूच ताणें तांकां विचारलें, वाटेर कसलो विवाद करताल्यात तुमी? ते ओगेच रावले, कित्याक तांचे भितर कोण व्हडलो काय म्हूण वाटेर एकामेका कडेन वाद विवाद करताले. तेन्ना बसले उपरांत 12 जाणांक आपोवन ताणें तांकां सांगलें, कोणाक पयलो जावची कशी आसल्यार तो सगळ्यां परस निमाणो आनी सगळ्यांचो चाकर जावचो. मागीर एका भुरग्याक धरून ताका तांचे मदें उबो केलो आनी ताका वेंगेंत घेवन तांकां सांगलें, कोणूय म्हज्या नांवान असल्या भुरग्यांतल्या एकल्याक घेता तो म्हाका घेता, आनी म्हाका घेता तो म्हाका न्हय पूण म्हाका धाडला ताका घेता. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वखणी तुका क्रिस्त. मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या शुभ वर्तमानांत आमकां 2 शिकवण्यो जेजूच्यो मेळटात. पयले सुवातेर जेजू म्हणटा, पळय, आपणाचें जिवीत हे भाशेन आसतलें, म्हणजे कोस त्रास पडटले आनी आपूण मरतलो, हें तो सांगता. आनी ते उपरांत ती वाट चल्ल्या उपरांत एक दुसरे वाटेन जेन्ना ते दुसऱ्या गांवांत भितर सरतात तेन्ना जेजू कितें तरी थाबें जाता आनी तो विचारता, तुमी कितें गुणगुणटाल्यात? म्हणजे ताणें कितें तरी आयकल्लें, पूण ते ओगेच रावतात. पयले वस्तू ताका समज मेळो ना, पूण ते विचारूंक भियेतात. आनी थंय तो म्हणटा, जेजू पळय, ताका लोक आपणा बरी नाका आसलो त्या वेळार, कित्याक तो आपणाच्या शिसां बरोबर आसलोलो आनी तांकां तो शिकवण दितालो. आनी आतां हे दुसऱ्या गांवांत पावता तेन्ना ते वाद विवाद करता, ताचे बाबतींत तो विचारता कसलो वाद विवाद चलतालो. आनी मागीर जेजू जाणा जावन म्हणटा, कोण व्हडलो काय म्हूण तुमी विचारतले न्हय. आनी तेन्ना जेजू म्हणटा, कोणाक व्हडलो जावपाची आसा ताणें चाकर जावचो. आनी हीं उतरां जायत्या जाणांचें जिवीत बदलतात. एकलो भुरगो तरणाटो आपणाच्या कॉलेजींत शिकतालो आनी तो आपणाचें शिकप करतना तो बरोच हुशार आसलोलो. ताका मॅथ्साक बरी आवड आसलेली आनी ताचे मॅथ्साचे गूण वो कंप्युटींग गूण वो इकॉनॉमिक्साक ताका जायत्या जाणांनी प्रोफेसरान नोट करून दवरलेलो. आनी जेन्ना जेन्ना तो आपणाचें शिकप काबार करीत येता तेन्ना ताचे प्रोफेसर ताचे लागीं वेतात आनी म्हणटात, तूं आनीक फुडलें कित्याक शिकप करना म्हणगे, तूं CA बी कित्याक जायना, तूं तें शिकप कर आनी मुखार वच. तो आयकतालो आनी परतून येतालो. परतून ताका तो प्रोफेसर जायते फावटी सांगतालो. पूण तो ओगीच रावन कॉलेज सोंपल्या उपरांत तो घरा गेलो आनी मागीर तो सेमिनारीन भितर सरलो. ताच्या जिवितांत पयले तावन हें एक लक्ष आसलेलें
हो एक हावेस आसलेलो आनी हो हावेस ताच्या जिवितांत आसलेलो देखून जेन्ना जेन्ना ह्यो वस्तू येताल्यो वाटेर तरी आसतना तो आपणाच्या आपोवण्याक थीर रावलो. आनीक एक भुरगोय आसलेलो जो फुटबॉलान भरपूर बरो आसलेलो. ताचेय कोच ताका सांगताले तूं आमच्या क्लबांत खेळ आनी खरेंच बरो खेळटालो. पूण तरी आसतना हे इतले ऑफर येता आसतना ताका व्हडले व्हडले सॅलरी दिवपाक तांणी डील केले आसतना तो सेमिनारींत येता. कितें गाय जे असल्या भुरग्यांक ओडून हाडटा तें आनी कसली वस्त गाय. जायते फावटी हे प्रश्न येतात की जायते फावटी आमची जी माद्री भयणो आसात, जे याज्ञीक भाव आसात, मोटवाशे आसात, कित्याक म्हूण ते हांगा येतात. दुसरें जिवीत जियोवपाक जायना गाय, जियोवपाक जाता पूण कितें तरी तांकां एक काळजान कीट पेटले आसतली आनी ती कीट कशी आनी केन्ना पेट्टा घोडे एक एकल्याच्या जिवितांत एक एक भाशेन जाता. आनी असलें जिवीत जायते जाण दुसरी भाव भयणां जियेतात म्हणजे जरी तर कोण दोतोर जाता तांकां हें आपोवणें आसतलें, कोण टिचर जाता एक आपोवणें आसतलें. ताका लागून तो एक डिझायर कसो येता ती घेवन आपणाचें हें लक्ष. हांव सांगूंक सोदता तें हें जेन्ना जेजू म्हणटा पळय तुका तर व्हडलो मनीस जावंक जाय, चाकर जाव. चाकर जावप ल्हानवीक जाव. ल्हानविकायेन तूं तुज्या देवाक वळखतलो, व्हडपणान न्हय. आनी म्हाका दिसता हे जे कोण भुरगे आपणाचो जावं फुटबॉलाचो खेळ सोडून जावं व्हडल्यो व्हडल्यो जे प्रॉमिसीस आसल्यो त्यो सोडून तर जेजूचो पाटलाव करूंक एक याज्ञीक जावंक भितर सरले जाल्यार दुबाव विणी तांणी ही ल्हानविकायेची वाट आपणायल्या. जायते फावटी जिवितांत प्रश्न येतात. म्हाका आपयला गाय ही आपोवणी तरेकवार भासांची जावं येता पूण आयज खेरीत भाशेन देव आपोवण्यांक दीस भेटयला देखून हे जायते प्रश्न जायत्या तरणाट्यांच्या जिवितांत येतात, जावं ते चेडूं जावं वा चेडो जावं. आनी हे जेन्ना प्रश्न येतात तेन्ना तांकांय समजना कितें करचें तें. पूण हे प्रश्ना आदीं जरी तर ही आपोवणी येतात जाल्यार ती खरेंच फामिलीक लागून येतात. फामिलींत मागणें आसप, देवाचो मोग आसप, देवा लागीं तो संबून जावन दिसा दिसपट्टी एक तेरसाचेंच मागणें जेन्ना करता हांव तेन्ना उम्मिसाचे बेटेन भाग घेता हांव तेन्ना ह्यो वस्तू की मनशाक ओडून हाडटा. हाचे वेल्यान देवाचो मोग वाडटा आनी तातूंत तांकां कमता घोडये म्हाका आपयला. जाल्यार पयलें म्हणटा तें फामिलींत जावन ह्यो वस्तू ही आपोवणी येतात आनी जेजू बेस्तो भायर जल्मोक नासलो, जेजू फामिलीन जल्मला. देवाचो पूत जावन लेगून ताणें फामील आपणाचो घोराबो हो आपणायलो आनी तातूंतल्यान आमकां हो देवाचो पूत मेळ्ळा. आनी हांगा आमी जायते फावटी घोडये मेळ्ळा आमकां आंकवार मार्याक कशे भाशेन आपणाच्या देवाक विस्वाशी आसलेली जुजे स्वप्नांत लेगून आपणाच्या देवाक कशे भाशेन तो आयकता आनी उतर पाळटा. आनी दुबाविरीन जो कोण जल्मतलो ताका हे देवाचे आसने मेळटा. जायते फावटी ह्यो त्यो वस्तू आमकां आपोवणी दितात. त्यो जायत्या जाणांक तांचे शेपाय शेमाय घोडये आवय बापूय शिकपान बी घोडये वावरांत मिसोड आसतात पूण शेपाय शेमाय तांकां घोडये मिसाक घेवन वेतात, तांकां बायबल रीड करूंक शिकयतात, तांचे लागीं भासाभास करतात. थोड्यो थोड्यो वस्तू बाबा तें तूं चोरी नाका, तें बरें न्हू वायट, जिविताची कशी कशी पावलां निट्यार घालपाची ही असली फामिलींतल्यान जेन्ना ही तत्वां मेळटात तें मनशाक आकारून हाडटा, ते चेड्याक चेडवाक आकारून हाडटा आनी तातूंतल्यान देव आपोवणी येता. घोडये केन्ना केन्ना एक असलो अनुभव जातलो जिवितांत की सोमतोच तुज्या जिवितांत बदलणी हाडटलो भाग्यून पावलो भाशेन. कसलेंय जिवीत घोडये तूं जियेता जायत
पूण एक वेळ असो येता की तुका खरेंच देवाचो एक असलो अनुभव मेळटा की आतां तुजें ना म्हणूंक जायना. असलेय कावज घडटात. जेन्ना असले बी कावज घडटा तेन्ना एक सरप्रायज कसो येता समाजाक, हो आनी पाद्री जावपाक वेता, हें आनी माद्र जावंक वेता. पूण देवाचें आपोवणें तें देवाचें आपोवणें. ताणें आपयलां जाल्यार तो आपयतलो. पूण तो आपयता तेन्ना आनी आयच्या शुभ वर्तमानान एक लक्ष दवरता, हें आपोवणें कितें आनी कित्याक लागून तुका आपयता तो, आनी कितें कडेन तें आपोवण्याक तुका मेळटलें जिवितान. आनी थंय पयलेंच म्हणटा जेजू, पळय हांव मरपाचो आसा, म्हाका मरण येतलें आनी तिसरे जावन जिवन जातलो. हें तें लक्ष. जेजू आपणाचें मिसावन आपणाचें कितें हावेस ह्या संवसार येवपाक ते दोळ्या मुखार दवरता तें ताच्या आपोसलांक समजना. पूण हें की जे कोण जेजूक वेंग मारूंक सोदतात आनी लागशिल्ले कशे यादनीक जावन माद्र भयण जावंक सोदता, हो की हावेस की जेजू मेला, ताणें हो मोग फाकारूंक आमकां सांगलां आनी म्हाका असल्या जिविताक वेंग मारूंक जाय. आनी हांव जेजूचो मोग करतां देखून हांव असलें जिवीत वेंगयतां. नाजाल्यार पयले वाचपाक आमकां अशें मेळटा, थंय मनीस आसात जे कोण नितीवंत मनीस आसात न्हू तांकां धरूंक सोदतात. पयले वाचपाक पळोवया, ताका मातशे त्रास दिवया, चोया तो कितलो शांत तो, वो ताका मातशे त्रासांत घालुया. असलें हे सोलोमाच्या पुस्तकान मेळटा. आनी दुसरे वाचपान जाकोबाच्या पुस्तकान तसलींच कशीं उतरां आमकां मेळटात. आनी थंय तो म्हणटा ही जाणवाय भोव म्हत्वाची आनी गरजेची. त्या उपरांत येता शांती आनी नितीवंत मनीस, हें सगळें मागीर येता. पूण थंय तो अशें म्हणटा, जंय निर्डुकाय आनी आपस्वार्थ आसा थंय दुस्पट आनी सगळे तरेचें वायट आसा. वयर तावन येता ती जाणवाय पयले सुवातेर निर्मळ. म्हणजे झुजां आनी झगडीं तुमचे मदें खंय तावन येतात, तुमचें झूज करतात त्या वंदावण्याक लागून न्हय. जाकोब म्हणूंक सोदता, भाग्योन जाकोब, जरी तो तुका खंय तरी हावेस आसा, बरें जिवीत जिवंक सोदता, देवाचो पाटलाव करूंक सोदता, जायते फावटी निर्डुकाय आनी आपस्वार्थ त्रासान घालता. आनी असलेच की ताळणी ह्या दोग जाण भुरग्यांक हांवें जे तुमकां सांगल्यात तांच्या जिवितांत आयिल्ली. पळय तुका पयशे दिता, पळय तुज्यान व्हडलो मनीस जावंक जाता, आनी जरी तर आपस्वार्थ आनी हें व्हडपण आसलेलें जाल्यार आनी आपणाचें चिंतलेलें जाल्यार एक व्हडलो मनीस आनी गिरेस्त जातलो म्हणून ते घुडी तसले जिविताक वेंग मारपाचें. पूण ते सोडून आयले. कित्याक ह्यो असल्यो ताळणेंतल्यान देवान तांकां राखले आनी तांचो मोग ह्या आपोवण्याक की आपूण जरी तर मेला, कुर्सारान तुमच्या मोगा पासत पुर्ण जिवन जाल्यार स्वर्ग उक्तो केला आनी असलें जिवीत तुमकां जिवंक पडटलें. आनी तुमी तयार आसात जाल्यार येयात, असलें जिवीत वेंगोवंक ते मुखार चल्ले. हे दोग जाण तरणाटे सिमिनारीन भितर चल्ल्या उपरांत हें आपोवणें जें आयलां तें सोदतात. अशें न्हय सिमिनारीन भितर गेले आनी यादनीक जाले. आनी हें कित्याक सांगूंकशें दिसता म्हाका, ही आपोवणी थंय की आमच्या तरी फामिलीन किल्लोतात जाल्यार आनी आकारतात जाल्यार लेगून आतां सिमिनारीन ती भोव म्हत्वाच्यान आनी भोव यादनीकपणान हो हेतू धरून तांची आकारणी जाता. तेच ना घोडे कोणा भुरग्याक दिसत घोडे म्हाका आपोवणें ना आनी घोडे सोडून येवंक दिसता जायत, तेन्ना आमी समाजान तें समजून घेवपाक जाय. कित्याक सिमिनारींत वचप म्हळ्यार आपणाचें आपोवणें सोदून काडूंक. एक एक फावटी दिसता सिमिनारींत गेले आनी पाद्री जावंकूच जाय अशें न्हय. आनी एक फावटी दिसता हो सिमिनारींत गेल्यार म्हजो पूत आनी म्हजी धूव म्हाका मेळचीच ना, ताका लागून वचो नाका. भुरगीं आमचीं गरजेचीं, पूण कोणें तरी असलें तर पावल मारलां, देवाचें आपोवणें आसा जाल्यार आडाय नाकात, आडाय नाकात, तांकां वचूं दी. आयज काल ही देवाची आपोवणी, देव आपोवणी येवंक आमी मागुया. कित्याक देव आपोवणी आमकां जाय आनी देवाचे मोगान जियेतले यादनीक आमकां जाय. आमच्या सिमिनारींत
जायते जाण तरणाटे शिकतात आनी तांकां यादनीक जावपाक खुशी आसा. कसली तांच्या जिवितांत चळवळ चलता ती आमकां खबर ना. आमी तांचे पासत मागुया की आमच्या यादनीक आमचे जे ब्रादर आसात, सिमनारिस्त आसात, तांकां देवा तूं राख आनी सांबाळ आनी तुजी येवजण कितें ती तांकां उक्ती कोर आनी तुका जाय जाल्यार तांकां यादनीक कोर तुज्या मोळ्यांत वावर करपाक. ही मागणी आमी मागुया. दुसरे मागणी आमी ह्या मिसांत करुया आमच्या फॅमिलीन हो भावार्थ आनी भावार्थाची जी बियां आसात ती किल्लावंक आमकां बळ दी म्हूण. की जायते पावटी ह्या संवसारान आमकां इतले गुल्ल केल्यात, आमी हे मागणे हो भावार्थ आमचो खंय तरी सांडटा आनी तेंच भाग्यून जाकोब म्हणटा झुजां आनी झगडीं तुमचे मदें खंय तावन येतात कित्याक तुमी व्हडलीं जावंक सोदतात न्हय. तुमचे भितर झूज करतात ते वंदावण्यो न्हय. इज इट नॉट द प्लेजर्स एंड डिझायर्स वीच आर एट वॉर इन युअर लायफ्स. हें की भाग्यून जाकोब म्हणटा म्हणजे आमची नदर जायते पावटी हे हावेस आसात, हे सपनां जो संवसार दाखयता ते घेवंक म्हूण आमी वेता आनी तेच ना की वखद दुस्पोट जाता. आनी असल्या जिवितांत असले ताळणेंत आनी वंदावणेंत आमी आमचो भावार्थ विसरतात. भावार्थ विसरतात आनी आमची आत्मीक वाड आमी विसरतात. आनी हाका लागून भाग्यून जाकोब आमकां परतून म्हणटलो पळयात तुमी मागतात पूण घडये तें तुमकां मेळचें ना. कित्याक तुमी पयलें तो म्हणटा तुमी घडये मागोंक विसरल्यात पूण तुमी मागलेल्यो मेळपाचें ना कित्याक तुमचें मागणें सारकें ना. तें मागणें तुमचे वंदावण्यांक लागून बिकॉज ऑफ युअर डिझायर्स यू आर आस्किंग. आनी हाका लागून तें मागणें सारकें ना. हेंवूय भाग्यून जाकोब म्हणटा मोगाळ भाव भयणीनो, आमच्या सिमनारिस्तांची आमच्या कुटुंबाची मागणी पयले सोदेर मागुया. तें की भाग्यून जाकोब म्हणटा मागोंक तरी शिकात. मागले उपरांत कशे भाशेन मागतात तें जाणा जाय. इट शूड नॉट बी आउट ऑफ युअर डिझायर्स एंड प्लेजर्स. तुजे वंदावण्यो हें करपाक न्हय पूण देवाची येवजण ती सोदून काडपाक. जायतीं आपोवणी केल्लोल्यांत आनी यादनीक आनी माद्री भयण मोटवाशी जी येतात तांच्याय आपोवण्या पासत आमी मागुया की देवा ह्या आमच्या यादनिकांकूय राख आनी सांबाळ, माद्री भयण आनी मोटवाशी जिवितांत वेंगयल्यात तांकांय राख आनी सांबाळ. भोग करून आतांच्या काळार आमकां नवे तरणाटे देव आपोवण्यांत आनी असलें जिवीत जियेतल्यांक मातशें विचून काड आनी आमच्या मोळ्यान आमच्या ह्या देवाच्या मोळ्यान वावर करूंक देवाचें राज बांदूंक विचून काडून धाड म्हूण हे मिसा भेटेंत मागुया. उबी रावया. आयचे मीस दिनवासनेचे मीस भेटयता गेब्रियल आनी डिएड्री जाल्यार तांचे पासत मागुया. आमचो भावार्थ आमच्या देवान दिला आनी जेजून तो आमचो अखंड केला आनी आमच्या कुटुंबांनी हो भावार्थ जियेतात जाल्यार होच भावार्थ आमी आमच्या कुटुंबांनी रिगोवंक आमी जेजून शिकयलें हें सत मानता. हो भावार्थाची उच्चारणी आमी करुया आनी म्हणुया सत मानता देवा सोडपदवेदार बापा स्वर्गार आनी पृथ्वीचेर आनी जेजू क्रिस्त ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गुरबीन सांबाळलो, आंकवार मरेतांत जल्मलो, पोंच पिलाताकात आनी क्रूस सोंसले, ताका क्रूसार जोडलो, तो मेलो आनी ताका न्हिदलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवून जालो, स्वर्गार चडलो, सोरपदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, तुवें तांची आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करून घेतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचे एकठाण पातकाचे भोगसणे कुडीचें जेवणपण सासणाचें जिवीत. आमेन. ह्या वेळार थोड्यो गरजो आमी देवा मुखार दवरुया. आपलो सोडवण्याचो वावर फुडें व्हरूंक देवान एकेरीत भाशेन
याज्ञिकांक आनी धोर्मिकांक विचून काडल्यांत आनी आमचे मोदें पाठयल्यांत. तांकां राख आनी सांबाळ म्हूण आनी आपल्या आपोवणेक तांकां सदांच विश्वासी दवर म्हूण बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. पोरजेची सेवा करूंक आनी निती शांतीचो वाटो दाखोवंक राजकारब्यांक देवान खेरीत आपोवणें दिलां. आपल्या फावो जाली जुट्टी देवा तावन उपसवल्या म्हूण वळखूंक पोरजे मोदें भेदभाव आनी दुस्पोट घालिना जावंक पूर्ण निती शांतीचे आनी एकचाराचे दूत जावंक आपलो कारबार चलोवंक तांकां बापाचो आदार मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. आपल्या मोल्यांत वावरूंक जाणकां देव आपयता. तांणी कुशे मोनान आनी उदार काळजान देवाचें आपोवणें स्विकारूंक आनी जेजूचे देखीन ताच्या शेल्यांक लाणवीक सेवेचे नमुने ते जावंक पावंक म्हूण बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. आमच्या कुटुंबियांनी फिरगोजांनी आनी आकारण्याच्या घरांनी देव आपोवणी उपसूंक आनी ती वाडूंक जबाबदारी आसलोल्या बोर घेवंक वावरूंक आनी अशें देवाचें व्हड मोल्यांत ताज्या राज्याची फळां फावो जावंक बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. मोगाळा बापा, ही मागणी आमी तुका ओबारल्यान ती दोयन मानून घेवंक मागता. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. तुकाच बापा सोर मोचे दिता तुका येगाणे. तुकाच मोगता सोर मोचे तुझे ते करगाशेले. मोचे हात घे मोचे पाय घे स्वीकार कर रावता कोशे. तुझो मोहिमो बरोबर करून शुगोबोल सगळ्यांक दिवूं. तुकाच बापा सोर मोचे दिता तुका येगाणे. तुकाच मोगता सोर मोचे तुझेच ते करगाशेले. उबी रावया. म्हज्या मोगाळा भाव भयणीनो, हे म्हज्यान तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर बांदून घेवंक. मोगाळा बापा, तुजे पोरजेची मागणी आनी दानां मोगान स्विकार कर. तुज्या पवित्र गुटांचे मुणयारपण चलयतात तांची संख्या वाडय आनी तुज्या मोगान आनी सेवेन तांकां बाळगून दवर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी सर्वेस्परात आयवाता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. होय आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदारान सासणाच्या देवा सर्व काळ्यान सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक पावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवें. आपल्या कोश्टा मन्ना वरवीं सोडयलीं आमकां पातकांतलीं. आपल्या पुनर्जिवनपणान जिखलें आमा समेस्तांक जिवीत सासणाचें. आपल्या मोहिमेवंत स्वर्ग प्रवेशा वरवीं उगडलीं आमकां दारां स्वर्गींचीं. देखून आतां सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Oh
संसार बोलल्या तुझ्या वैभवान उंचली तुका जोय जोय उंचली तुका जोय जोय सर्वेस्पराचे नावी येतात सर्वेस्पराचे नावी येतात ताका जोय जोय ताका जोय जोय उंचली तुका जोय जोय उंचली तुका जोय जोय. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र करूं म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच पोरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें रगत पातकाचे बॉक्सांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हे म्हज्या उगडासा करात. बाबार्ताचो गुटपर घोटुया सोम्या जेजू तुजें मरण आमी समोर उमतां तुजें पुनर्जिवनपण आमी परगट्टां तुज्या येण्याक आमी ओतरेकतां. बापा जेजूच्या मरणाचान पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपण उगडास करतां आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पितां तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचतां आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतां. सर्वेस्परा आख्याय पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा फिलीप नेरी फेर्रा आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो भरवंसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर तांकां तुजे इश्टाकुतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखां मोड पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतां. आंकवार मारी देवाची माई सांगाती तिच्या पोती भाग्योन जुजे भाग्योन धर्मदुतान सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणेच्या सुखान आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याचे एकपणांचो पदवेदार बापा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना आमेन. जेजून आमकां मागणें शिकयलां तें सगळें आमी मागणें बराबर उच्चारुया. आमचे बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी बशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षितां तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्के आमकां दी
स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवशेन रेखता. तर आमकां तुज्या उदार काकुतीन स्वर्पात कांली सुटोय आनी स्वर्व आकांतांतनी वाडटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी शासनाच्या शासनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बाबार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेत आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिरे संसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कोर. देवाचे शिरे संसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कोर. देवाचे शिरे संसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचें पाप काडटा ती. हे शेळयेच्या जेवणाक आपयल्या ती आमी सगलीं सुभागी. सुमयान तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजू आमच्या काळजांत जियेता. जोरी आमच्यांनी जेजूक ह्या वेळार साक्रामेंताच्या रुपांत शेवूंक जायना, ताचें आसणें आमी भोगुया आनी बरोबर हे मागणें म्हणुया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसतल्या परी हांव तुका वेंग मात्तां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिलो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. Moka Jesuya, Baba Boyni Petokyo. Moka Jesuya, Baba Boyni Petokyo. Kasatak Charabukyo, Jivitam Chebodukyo. Moka Jesuya, सर्वेस्परा आमच्या बापा,
स्वर्गीच्या जेवणान आमी दादोशीत जाल्या तुवें पवित्र सभेच्या शेतान वंपलोलें बी ह्या मोगाच्या संस्कारा वरवीं किल्लून वाडो आनी जायत्या तरणाटे तुजे चाकरेक लागून आपल्या भावा भयणीची सेवा करूंक मुखार सरूं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. मातशें बसूया. जे भाशेन आमी सुरवातेच्या उतरांनी आयकलां हो देव आपोण्याचो आयतार आमी समोर रमता. फाल्यां 7:30 वरांचेर कोंकणी भाशेन मीस आसतलें, मागीर 9 वरांचेर इंग्लीश भाशेन, 5:30 वरांचेर कोंकणी भाशेन सांजेच्या वेळार. 21 तारखेर सेप्टेंबराचेर आमी बागेवन माथ्याची परब समोर रमता आनी 23 तारखेर बागेवन पियूस पाद्र पियो ताची परब समोर रमता. कळीत करूंक लायला एक विकेंड प्रोग्राम आसतलो आनी ऑर्गनायज केला रेत्रुवाल इंडिया. आनी हो प्रोग्राम जी कोण काजारी आसात आनी काजाऱ्याच्या जिवितान अडचण्यो तांच्या जिवितांत आयिल्ल्यो आसात तांकां जाल्यार हो घडटलो 22 फेब्रुवारी फ्रायडे 6 वरांचेर सुरू जातलो आनी सोंपतलो 6 वरांचेर सांजेच्या वेळार आनी सोंपतलो 24 तारखेर आयताराच्या दिसा 5 वरांचेर. हो प्रोग्राम ऑक्टोबराच्या म्हयन्यान 22 तारखेर शुक्रारा सांजेर 6 वरांचेर आनी 24 तारखेर आयतारा तो सोंपतलो सांजे 5 वरांचेर. हो घडटलो सेंट जोझफ वाझ स्पिरिच्युअल रिन्युअल सेंटर ओल्ड गोवा हांगा. तुमकां आनी कितें म्हायती जाय जाल्यार आमी नोटीस बोर्डार तो नोटीस पोस्टर घातलेलो आसा. आमकां कळीत करूंक लायलां ब्लड डोनेशन ड्रायव आसतली आनी ऑर्गनायज केल्या कॅन सर्वायव कारितास गोवा आनी ही घडटली आमच्या इन्स्टिट्यूट पियेदाद थंय. जाल्यार फाल्यां सकाळीं 10 मेरेन ते 12:30 मेरेन तुमच्यांनी तुमचें रगत दिवंक येता. तुमच्यांनी रेजिस्टरूय करपाक जाता तुमचें नांव आनी खंय रेजिस्टर करपाचें तें एक आमी नोटीस बोर्डार पोस्टर घातलेलो आसा थंय वचून तुमी तें पळोवं येता, ती म्हायती घेवंक येता. 25 तारखेर सेप्टेंबराचे सोनवारा येता त्या सोनवारा 6 वरांची मिसांत भाग घेवंक झोन नंबर 15 आनी 16. आयताराच्या दिसा 26 तारखेर 7:30 वरांच्या मिसा कोंकणी भाशेन भाग घेवंक झोन नंबर 17 आनी 18. 9 वरांचें मीस इंग्लीश भाशेन झोन नंबर 19 आनी 20. 5:30 वरांचेर सांजेर कोंकणी भाशेन मीस जातलें झोन नंबर 14. उबी रावया. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सवे आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. जेजूक आमचे मोदें धरून एकामेकाक प्रितीन दिवन चल्या आमी पोतून घरा ताच्या मोगाक मनशांची खूण. जेजूक आमचे मोदें धरून एकामेकाक प्रितीन दिवन चल्या आमी पोतून घरा ताच्या मोगाक मनशांची खूण. जेजू चलो मोगा रस्त्यार